कोणाच्यो म्हशी आनी कोण काडटा उटाबशी अशी गत्त सद्या पणजे पळोवपाक मेळटा. प्रत्येक आयिल्लो मनीस पणजे पार्किंग सोदपा खातीर फकत भोंवताडेच मारतना दिश्टी पडटा, पूण तांकां पार्किंग मात मेळना. हाचें मुखेल कारण म्हळ्यार पणजेच्या पुलीस स्टेशनाच्या आवारांत आशिल्ल्यो स्क्रॅप गाडयो. ह्या स्क्रॅप गाडयांनी चडशी पार्किंगेची सुवात अतिक्रमण केल्या. लोकांक कांय सुवातेचो वापर करपाक मेळनाशिल्ल्यान झाडां झुडपांनी ह्या गाडयांचेर आपले शेक गाजयला. ह्यो स्क्रॅप गाडयो काडल्यार पणजे येवपी लोकांक कितली थाकाय मेळटली, लोकांच्या माथ्या वयले व्हडले वजें लेगीत पयस जातलें. पळयात विलियम रॉड्रिक्साचो रिपोर्ट. आतां तुमी पळयता आमी ह्या पुलीस स्टेशनाच्या फुडल्यान ज्यो अबांडन गाडयो, एक्सिडंट गाडयो ह्यो सगळ्यो ह्यो पार्किंगान घातलेल्यो आहा. हे पळय तुमी पळयता, पयलेच आतां सकाळी इशू जाल्लो हिंगा नो पार्किंग गाडयो करता म्हूण, पूण हिंगा पार्किंगेकूच लुगार ना. पूण ह्यो गवळ्यो अबांडन गाडयो हिंगासर आजुनूय पडलेल्यो आहा. तर लोकांनी गाडयो पार्क करपाचें खंय. हे पळय आतां तुमी हाज्या पुलीस स्टेशनाच्या फुडल्यानूच पळयता की कितल्यो गाडयो लोकांनी हिंगा पार्क करून तांच्या कामाक गेल्ले आसा. आनी ताच्या ऑपोजिटूच हिंगा अबँडन गाडयो पळय सगळ्यो पडलेल्यो आहा. ही सगळी ऑक्युपाय पार्किंग स्पेस ही हिंगासर चड करून म्हाका दिसता पळय हिंगा ऑक्युपायड जाल्ली आहा. ज्यो टो केल्ल्यो गाडयो, ज्यो आड पुलिसीन धरून हाडलेल्यो गाडयो हिंगासर तुमकां दिश्टी पडटा. पळयात तर हो पार्किंग स्पेस लोकांचो जो पार्किंग स्पेस आहा तो हिंगासर फूल जाल्लो आहा. म्हाका दिसता हेजेरूय बेगीन गव्हर्मेंटान एक्शन घेवंक जाय, CCPन हेजेर कारवाई करूंक जाय बेगीनच्या बेगीन. कित्याक पयलेच सिटीन पार्किंगेक लुगार ना आनी ह्यो सगळ्यो गाडयो पुलिसीन हाडून हिंगासर उडयल्ल्यो आहा. पळय पुलीस स्टेशनाच्या फुडल्यानूच पळया तुमी आतां रस्त्याचेर पार्किंग केल्लें आहा आनी रस्तो अशीर जाता. पळयात तर ह्यो अबांडन व्हेकल्स ज्यो हांगासर पार्किंग केल्ल्यो आहा त्यो केन्ना काडटले? म्हाका दिसता ह्यो तर काडल्यो जाल्यार म्हाका दिसता हिंगासर लोकांक वेवस्थीत पार्किंग मेवतलें. जे मार्केटान येता, जे मामलेदार ऑफिसांनी येता, हिंगासर येवपाक हें पार्किंग जें आयज सकाळीं जालां तशें जावंक जावचें ना. म्हाका दिसता हेचेर बेगीनच्या बेगीन ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान नोंद घेवपाक जाय. हेजी जे पार्किंग स्पेस आहा ते ऑलरेडी ऑक्युपायड आहा. हे अबांडन गाडयो ज्यो पुलिसीन धरून हाडल्या त्यो, वो एक्सिडंट जाल्ल्यो गाडयो हिंगासर हाडून उडयल्ल्या त्यो. तो सिटीजनान जे सांगलें सकाळीं हिंगा पार्किंगूच मेवना, तर हो एक कारण जावन आसा जो पार्किंगेक की एबांडन गाडयो, एक्सिडंट जाल्ल्यो गाडयो हिंगासर पडलेल्यो आहा.